क्रिस्तताई मोगाळ भाव भयणीनो आनी भुरग्यांनो, आयच्या दिसा आमी भगवंत कुर्साक मान करून भगवंत कुर्साच्या जैताची परब आमी आचरण करून आसा. आज ही परब आचरण करता आसतना पयल्यान आमी समजून घेवया आमचो जेजू गायलो कित्याक आमकां गुण करचे खातीर, आमचो जेजू मेलो कित्याक आमकां जीव दिवचे खातीर. देखून कुरीस जेजू येता पर्यंत लजेचो संकेत जावन आसलो, नालिसायेचो संकेत जावन आसलो, सोलवणेचो संकेत जावन आसलो, पूण जेजू येता पर्यंत मात्र. पूण केन्ना जेजू त्या कुर्सार मेलो त्या उपरांत कुरीस आमच्या जैताची निशाणी जावन बदल्लो. आनी ह्या पासून आयचें फेस्त आमी आचरण करून आसा आनी त्याच कुर्सांत आमी समेस्त क्रिस्तांवां आज अभिमान भोगून आसा. मग न्हू एक सादें सवाल विचारलें जाल्यार आमची जाप भोवशा इल्लीशी कश्टांची. सवाल इतलेंच, कुरीस कोणाक जाय गी म्हणून. कुरीस म्हणटा आसतना आमच्या जिवितांत येवचे कश्ट, अनवरां, सलवणी ह्या सकट संगतीक आमी कुरीस म्हणटा. जर आमी आमकांच विचारता तुका कुरीस जाय गी म्हळ्यार भोवशा आमची जाप म्हाका कुरीस नाका, कित्याक आमकां कोणायकी कश्ट नाका, सलवणी नाका, नालिसाय नाका आनी जिवितांत कश्टान जियोंक आमकां नाका. पूण आमकां समेस्तांक संतोश, समाधान, कुशलाय जाय. पूण आज ह्या फेस्ता दिसा आमच्या जिवितांत कुरीस स्वाभावीक जावन येतलेच आनी आमी हर एकल्यान आमचो कुरीस घेवन सोमकोंक आसा म्हणलेली सावाज जेजू आमकां शिकयता. एक ल्हानशें निदर्शन तुमच्या मुखार हांव दवरतां. एक स्त्री आसली आनी तिका 14 जाणां भुरगीं आसलीं आनी तांचे कुटाम, देवबिरांतेचें कुटाम सक्कडी बऱ्यान चलोन आसलें. आनी एक दीस तो 4थो भुरगो इल्लेशें पिडेर पडटा आनी आस्पत्रेक वेतात, वखद दितात आनी पिडा कितें म्हणली समजना. पूण थोड्या दिसां उपरांत समजता की त्या भुरग्याक कॅन्सर आसा म्हणून आनी कॅन्सर ताच्या कुडीभर विस्तारूंक आराम जाला म्हणूनय तांकां समजता. देवबिरांतेचें कुटाम ते कोणाक कितेंच वायट तांणी करूंक नातलें. आनी ह्या वेळार ती आवय देवाळाक वेता, देवाळांत वचून मागता, रडोन म्हणल्यार बरी ती मागता, तिच्या पुताक बरी भलायकी मेळच्या पासो ती मागता. आनी कितेंच बरेंपण जाल्लें तिका दिसना आनी पुताकी समजता की कॅन्सर पिडा आपल्या कुडीभर विस्तार आनी थोडेच दीस आपणाक जियोंक आसचें म्हणून. आनी ह्या वेळी तो आपल्या आवयक एक सवाल विचारता, मम्मी देव म्हाका कित्याक बरो करिना, देव म्हाका कित्याक कश्टांक सोडटा गे म्हणून. आनी ह्या वेळार आवय लागीं जाप आसना. आवय इतलें सांगता, पुता देव कांय तुजो चड मोग करता कोण ना, देवाक तुका मेळोंक जाय कोण ना. असल्यो जापी आवय आपल्या पुताक दिता. थोड्याच दिसा उपरांत तो पूत मरण पावता आनी पूत मरण पावल्ल्या वेळार पुताच्या त्या निर्जीव कुडी लागीं आवय बसून इतलें सांगता, बापा तुज्या हातांत म्हज्या पुताचो आत्मो हांव ओपोवन दिता म्हणून. मग अशें न्हू आज मरयेची सोवी दूख आमी नियाळ करून आसा आनी सोवी दूख नियाळ करता आसतना भोवशा आमच्याय समाजांत असल्यो साबार आवयो आसात. आपल्या पुताच्या वा आपल्या धुवेच्या, आपल्या भुरग्यांच्या निर्जीव कुडी मुखार मरयेन सुसुलीच दूख ती सोसून आसात. आनी ही दूख सोंसची सलीसायेची न्हय, ती सोसुल्ल्यांक मात्र कळीत ती कश्टांची. आनी मरयेनी ही दूख सोसुल्ली. जल्मल्ल्या त्या धाकटुल्या भुरग्या जेजूक पळोवन तिणें जायतीं स्वप्नां देखिल्लीं. भोवशा जेजू त्या जुदेव समाजांत सोबीत भुरगो जावन तो जल्मालो आनी त्या भुरग्याचें अपुरबायेचें मुखामळ पळयता आसतना तिणें जायतीं स्वप्नां देखिल्लीं. म्हजो पूत असो जावंक पावतलो म्हणून तिणें स्वप्नां खंडीत जावन देखिल्लीं. पूण तेंच आज तिच्या हातांत तो भुरगो ना, पूण ताजी निर्जीव कूड, जेजूची निर्जीव कूड तिच्या हातांत आसा. आनी सक्कट स्तब्ध जाला. तिच्या तोंडार उतरनात, तिच्या काळजांत उतरनात. सोबीत आसली ती कूड आज रक्तान आनी विद्रूप जावन धुळीन ती भरल्या आनी ती निर्जीव कूड मरयेच्या हातांत आसा. सदांच हांसोन आसल्या आपल्या पुताच्या मुखामळ तिणें देखिल्लें, पूण आतां त्या कुडीर हांसोनात, त्या कुडीर जीव ना, त्या कुडीर उस्वास ना. आनी आतां ती पळयता जाल्यार ती निर्जीव कूड मात्र. पूण मरी हांगासर भियेना, कंगल जायना, कित्याक ती बरवशाची यात्रीक आनी ह्या पासून सगळें देवाची येवजण म्हणून आपल्या जिवितांत ती स्विकार करता. मग अशें न्हू आमच्या जिवितांत असलो दुखी आमी भोगता. आमच्या मोगाचो मनीस
आमच्या हातांत तो सुकोवन वयता आसतना आमकां दूख भोगता. जांपूर आमच्या मोगाच्या मनशाक आमी आस्पत्रेक एडमीट केल्लें, पूण फाटीं येतना जर तर ताजी निर्जीव कूड हाडचें निर्भाग आमकां मेळ्ळ्यार आमकां दूख भोगता. आमच्या मोगाच्या मनशाक शिमित्रेक पावून फाटीं येता आसतना आमच्या दोळ्यांनी खंडीत जावन दुखां देंवतात. जिवीतच नाका म्हणल्यार बरी आमकां भोगता. पूण मोगाच्या न्हू, हें जावन आसा जिवीत. कित्याक जर आमचो सोमी कुर्सार मेला जाल्यार आमी सोमेस्तांनी आमचे कुरीस वोवंक आसात. देखून आज बागेवंत कुर्साच्या जैताची परब संभ्रमत आसतना आमी दूख सर्वस्व म्हूण लेखचें न्हय, पूण त्या कुर्सा थंय आसचो तो मोग नियाळचो अति गरजेचो. जेजू कुर्सार मेलो कित्याक आमकां जिवीत दिवच्या बसत. देखून आमी मरण पावल्या उपरांत हांगासर आमचो मोग संपना, पूण येवंक आसा त्या संवसारांत तो मोग संपूर्ण रितीन पळोवंक मेळटलो म्हणलो वरवसो आज आमचो सोमेस्तांचो. ह्याच पसतायच्या वांजेलांत आमी अपुरबायाची उतरां आयकता. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक आमकां ओपोवन दिलो, ताका सत्मंतेल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगार तांकां सस्नीक जिवीत मेळच्याक म्हणून. देखून मोगाच्या 2000 वर्सां आदी आसचो तो कुरीस आमी पळयता जाल्यार थंयसर एक अपुरबायेचो संदेश आमकां सोमेस्तांक मेळटा. पण ह्या कुर्सा मुखांत एक अपुरबायाची गांस थंयसर आसची आमी पळयता. वयर मळब आसा, मळब आमी सर्गाक सरी करयेत, आनी सकयल पृथ्वी आसा म्हळ्यार आमी जिवची पृथ्वी आसा. त्या मळबा मदें म्हळ्यार त्या सर्गा मदें आनी संवसारा मदें तो कुरीस उबारलेलो आसा. आनी ह्या कुर्सा मुखांत आमकां सोडवण मेळटा. आनी अशें सर्गा मदें आनी संवसारा मदें एक संबंद आसा जाल्लो आमी पळयता. आनी उपरांत कितें जाता, सोम्याचें तें रगत थेंबे थेंबे म्हणल्यार बरी ह्या संवसाराक तें पासारता. आनी ह्या मुखांत सगळो संवसार सोम्याच्या रक्ता मुखांत पवित्र जाल्लो आमी पळयता. आनी ह्या मुखांत आमकां सोमेस्तांक सोडवण मेळटा. देखून मोगाच्या न्हू, कुरीस आमची सोडवणी न्हय, कुरीस आमचे जैत. कित्याक ह्या मुखांत आमकां सोमेस्तांक सोडवण मेळ्ळ्या. देखून मोगाच्या न्हू, आज ही परब आचरण करता आसतना कसले दिसांव आमी शिकोवन फाटीं वचें. पयल्यान आमी समजून घेवया, कुर्सा म्हळी कुर्सा सांगाता रावोंक आज मरी आमकां शिकयता. जोबाच्या पुस्तकांत आमी वाचता, जोब बरो मनीस, प्रामाणीक मनीस, नितळ मनीस. ताणें कोणाकच वायट केलें ना, पूण ताच्या जिवितांत ताका एका उपरांत एक म्हणल्यार बरी कश्ट येतात, ताजी परिक्षा जाता, ताजी मोगाची मनशां मरतात, ताज्या मन जाती मरतात, ताका पिडा येता. आनी ह्या वेळार देवाक उपरांत तो सवाल विचारता, कित्याक तो प्रामाणीक मनीस कोणाकी वायट करूंक ना, कोणाकी घात करूंक ना. कित्या पासून म्हज्या जिवितांत असले कश्ट आयल्यात म्हणली सवालां देवाक तो विचारता. सवाला उपरांत सवालां तो विचारता, पूण जापना. पूण निमाणें जावन देव येता, प्रत्यक्ष जाता आनी ताका जापी दिवच्या बदलाक देव जायतीं सवालां ताका विचारता. आनी ह्या वेळार ताका समजता की आपूण कितलो ल्हान मनीस म्हणून. आनी ह्या वेळार तो देवा कितल्यान सांगता, देवा येदोळ पर्यंत कळीत नासतना हांव उलयलो आनी मुखार हांव उलोवचो ना म्हणून तो सांगता. आनी ह्या वेळार ताच्या जिवितांत ताणें कितें होगडायलें तें सकट दोडत्या मापान तिदोड्या मापान ताका फाटीं मेळटा. मुगेशनो, हो सगळो बूक आमच्या आत्मीक जिणेक जायती लिसांवां शिकयता. लिसांव इतलेंच आमच्या जिवितांत कश्ट येता आसतना आमी देवाक सवालां घालूंक पुरो, पूण आमच्या सवालांक जापी मेळच्यो नात. जापी मेळटल्यो पूण येवंक आसा त्या संवसारांत. आनी ह्या पासत केदाळां देवाची येवजण आमच्या जिवितांत स्विकार करूंक आमी शिकता. त्या वेळार जबाबरींस देव आमच्या जिवितांत बेसावां घालता, आशिर्वादां घालता. देखून आमची जबाबदारी इतलीच, सोमया थंय आमी पातयेवंक आसा, देवाचें येवजण स्विकार करूंक आसा आनी आमची मेटां मुखार काडूंक आसात. आनी त्या वेळार खंडीत जावन जैत आमचें जातालें. दुसऱ्यान मोगाचनो, मोग मरणा मुखांत संपना, तो खेर जायना, मोग सदांच बाळटा. कित्याक आमी पळयता की आमची मोगाची मनशां मरण पावोंक पुरो, पूण तांचो उडास जिवोस आसता. तांणी केल्लो तो त्याग, तांचो सॅक्रिफीस आमच्या जिवितांत खंडीत जावन तो उरता. तेच भशेन आमच्या जिणयेच्या अंतकारांत आमी चमकत आसतना आमचो बरवसो नित्राणी जाल्ल्या बरी आमकां भोगूंक पुरो. पूण हांगासर मोग संपना, मोग तो जिवोस उरता.
सोमयान कुर्सार मरता आसतना तो मोग संपलो ना पूण तो मोग संपूर्ण जालो. त्याच भशेन आमी समजून घेवया की मरणांतय मोग संपना पूण तो मोग जिवो सुरता. तिसऱ्यान मरण अंत्य न्हय, मरण आरंभ. आनी हे समजून घेवंक आमकां बोवाळटाचे दोळे जाय. आनी ह्या वेळार मात्र हें सत आमकां दिसतलें. आनी त्या पासून तिमोथीच्या पत्रांत आमी वाचता, जर आमी ताजे सांगाता मेल्या जाल्यार ताजे सांगाता आमी जिवांत उठतले म्हणून. आनी हो जावन आसा आमी समेस्त बरोवसो, कित्याक हांगासर अशी आमी समेस्त मरण पावतले हांव. पूण आमच्या मरणा मुखार आमच्या जिविताची काणी संपना, आमकां अनेक जिवीत आसा. देखून त्या बरोवशान आमकां जियोंक समयाचो खुरीस आमकां समेस्तांक आपोवणी दिवन आसा. देखून मोगाचनो आमच्यो दुखी, आमची सलवणी, आमची बेजाराई, आमची कायल्ली काळजां सकट आमी घेवन समया लागीं या. मरये माये बरींच त्या खुर्साचेर दिश्ट घालया, कित्याक त्या खुर्सात हांव आमकां जैत मेळटलें. अखेर करच्या पयलें समयान सांगलें आसा, आपल्या इश्टा पासत जीव दिवच्या प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना म्हणून. मदर तेरेजाच्या जिवितांत जाल्ले ल्हानशे घडी तुमच्या मुखार दवरून हो नियाळ हांव अखेर करता. मोगाचनो मदर तेरेजाचें जिवीत आमकां समेस्तांक व्हरतें देख जावन आसा. गत आदरणांतल्यानय तिणें सोमयाक देखल्लें आसा. खुर्सायल्या जेजूक तसल्या मनशांतय तिणें देखल्लें. आनी एक दीस गटारांत आसलेल्या मनशाक, मरोंक लागीं जाल्ल्या मनशाक ती तिच्या आसऱ्याक हाडून येता. ताच्या कुडीर गाय जाल्ले, ताजी कूड कुसोन आयिल्ली, कुडींत किडे सयत जाल्ले आनी ती कूड गाणतली. आनी ह्या वेळार मदर तेरेसा ताजी कूड नितळ करूंक आराम करता. ताच्या कुडीर आसचे किडे काडूंक ती आराम करतात आनी उपरांत ताका नितळ करूंक प्रयत्न करतात. आनी थोडोसो वेळ त्या मनशाक ह्या संवसारांत जिवंत आसूंक आसलो. आनी ह्या वेळार मदर तेरेसा आपल्या धर्म भयणी लागीं इतलें सांगता, खुरीस म्हळ्यार फकत तें रुखाड न्हय, पूण खुरीस जिवो आसा. आनी हांगासर आसा तो खुरीस, आनी तुज्या मोगाक तो खुरीस राखून आसा म्हणून ती सांगता. आनी एक वर्तेली साव त्या दीस तिच्या धर्म भयणींक ती शिकयता. देखून मोगाचनो खुरीस जावन आसा आमच्या जैत संकेत. खुर्सातय आमी समेस्तां अभिमान पावया, मात्र न्हय सदांच आमचो खुरीस घेवन समकोंक आमी प्रयत्न करता आसतना कोण सकट आमची भाव भयणी आपल्या जिविताचो खुरीस वोवन आसात, तसल्या मनशांकी तांचे खुरीस वोवंक आमी कुमोग करया. आनी ह्या वेळार आमचें जिवीत अर्था बरी जातलें. हिस्स कृपाय आमी सच्या बलिदाना वेळी आमी मागून घेवया. आमेन.